दे बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार म्हज्या बापान लावंकणांतले अरयेक जड उमटून काडटले. सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवचे पुढारी आनी कुरडो कुरड्याकच वाट वरी जाल्यार दोगी पडटात मनात. आज कुरड्याक वाट दाखयल्ले वरवीं कुरडो हांव आमकां कुरड्यांनीच वाट दाखयल्ले वरवीं आमी खंय पडटा दोगी पोंडांत. इतले सुबीतकर सांगता कुरड्यांक कोणें वाट वरी जाय पुढाऱ्यांनी. आज आमच्या जिविताच्या वयर एक नदर घाल्या. जिविताच्या वयर नदर घाल्या. सडावत आमी निजावन आत्मीक रितीन कुरडी जाल्या. आमकां देवाचें येवजण कळी जायना, देवाची वाट कळी जायना. गेले त्या दिसांनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांव एकल्याडे उलयलो. एक बरी एक क्रिस्ताक जाणा जावची एक रेतीर आसा ये म्हणून. ताका तो म्हणालो आमी मागणें करता. आमकां गोत्ता आसा म्हणालो आनी उपरांत तो आनी काल गी म्हणालो म्हळ्यार सर्ग आसा गी म्हणून तुवें पळयलां गी म्हणालो. आज सडावात क्रिस्तांव संप्रदाय पाळतात. आयचे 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 शुभ वार्ता आमी नियाळ केल्यार मालगड्यांचे संप्रदाय म्हणून आसा. संप्रदाय पाळतात पूण असल्या भरोशान जियेना. देवाच्या उतार निर्फोळ करून घाला. जायतल्या जाणांनी देवाचे उतार निर्फोळ करून घाला. देवाच्या उतराक स्थान मानना. काली रिती रिवाज्यो स्थान माना खातीर मात्र आमी करता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो जर तर एसल्या भरोशान तूं जियेना जाल्यार सस्नीक जिवीत आसा. म्हाका एक पुनर्जीवनपण आसा. जेजू क्रिस्ता थंय हांव नितीवंत जाला. जेजू क्रिस्ता मुखांत हांव नितीवंत जाला. देवा मुखार उबें रावूंक हांव योग्य जाला. असल्या भरोशांत आमी जियेना जाल्यार आमी दवरिल्लो भावार्थ व्यर्थ. आमचे संप्रदाय व्यर्थ. त्या खातीर सांगता एकच एक संप्रदाय मनशांनी केल्लेले रिती रिवाज्यो सर्गींच्या राजाक आपूण हाडिना. या थोडी नियमां आमकां कितें करतात म्हळ्यार भायल्यान इल्ली सुबीत करतात भायल्यान. पूण देवाची कृपा आमकां जाणा जाताना आमच्या अंतस्करणांत बदलावण येता. आमच्या अंतस्करणांत बदलावण येता. आमी नीज जावन क्रिस्ता खातीर जियेचे म्हणले आशा येता. क्रिस्ता खातीर कितें म्हणी ही स्वताची शुभ वार्ता हरएकल्याक परगट करीचे म्हणले आशा येता. आज आमचे थंय कितल्या जाणां थंय येवन आसा. रिती रिवाज्यो करेक्ट. आमच्या पुरा फेस्तांक आमच्या फंक्शनाक पयले मागणें पुरा करेक्ट आसा 100% आसा. पूण काळजांत जेजूक स्थान मान खंडीत ना. हांवें पळयल्ल्या प्रकार खंडीत ना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो आनी उपरांत जेजू सांगता शीस येवन जेजू कडेन सांगतात पळय तुज्या उतरा वरवीं फारिजेवांचें मन दुखलां. सोडा तांकां सोडा तांकां. कितें सर्गींच्या बापान लावंक ना ते हरएक जड पाड समेत उमटून काडटा हांव म्हणून. वय आनी कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवचे पुढारी. कुरडेच वाट दाखयल्यार खंय पडटात. आज चिंत्या आमचें जिवीत कित्याक अशें आसा गे म्हळ्यार कुरड्याक वाट दाखयल्या. देखून आमी कुरडे आमकां वाट दाखयले कुरडे. आत्मीक रितीन मोगाच्या भाऊ भयणीनो जर तर एकल्याक पवित्र आत्मो मेळ्ळ्यार एकल्या मनशा थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसा जाल्यार क्रिस्ताचो आत्मो जाल्यार ताचें टॉपीक ताचें मेन टॉपीक कितें आसता गे म्हळ्यार ताचें एक चॅप्टर कितें आसता गे म्हळ्यार ताचें एक उद्देश काली सर्गींचेर आसा. जेजू क्रिस्ताक आमी दिजय. एकल्या मनशाक त्या एक परिस्थितींतून भायर हाडिजय. हें शुभ वार्ता दिजय. सताची शुभ वार्ता. संवसाराक कनेक्ट करूंक वचून ना. जर तर संवसाराक तूं पळयता जाल्यार कालच्या वाचमांत आमी पळयतना पेद्रू त्या वाऱ्याक पळयता. कालच्या वाचमांत आमी नियाळ करतना कालचे इगर्जमतीच्या वाचपान नियाळ पेद्रू केदाळा वाऱ्याक पळयता तो बुडता. तशेंच आमी जर तर संवसाराक आमी कनेक्ट करता जाल्यार 100% आमी बुडता. 100% आमी बुडता. आमची हरएक मागणी संवसाराकच साहस जाल्ली. आमी पवित्र आत्म्याची जाणवां दिसाची संवसाराक. आमची मागणी सगळ संवसाराच्या सर गरजां खातीर सोडल्यार आत्मीक गरजां खातीर नात. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो कुरड्यांक वाट दाखोवचे पुढारी. कुरड्यांनी वाट दाखयल्या दोगी पोंडांत असल्या भरवशान कितलीं जाणां निजावन सासणाची जिवीत आसा. जेजू क्रिस्ता ते पुनर्जीवनपण आसा. असल्या भरवशान कितलीं जाणां जिवन आसा. असल्या भरवशान जेजू क्रिस्तान म्हाका नितीवंत केला. देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर म्हाका नितीवंत केला. देवा मुखार उबें रावचे योग्यता मेळ्ळा. ताच्या पवित्र रक्ता वरवीं हांव नितळ जाला. म्हाका नितळ केला. म्हणून असल्या भरवशान आमी कितलीं जाणां जिवन आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आज गरी शुभ वार्ता परगट जायना. बारी एक बेजाराची गजल. बारी बेजाराची गजल. पडकी रे प्रवादी बरल्या थंय हांगा. लोकांक तांच्या कुशीन ओडतात. कित्याक गे म्हळ्यार लोकांक जाय जाल्लें कुडीक दादोशी करचेंत आनी ते
हेंच दाखवून दितात. तो हांगा आयल्यार सक्कड तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातात. खंयचे प्रॉब्लेम मोगाच्या भाऊ भयणी. जेजू तू सांगता जुवांच्या 16व्या अध्यायांत सांगता तुमकां कश्ट संकश्ट सुकुल्ले म्हूण ना, पूण धैर्य घेया, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला. जेजू सांगता तशें जाल्यार कश्ट काटिटा बुत्ती जायना, ते गुण जावंक जायनात, ते मुग्धानात हरी एका वेळार येतात. पूण आमी क्रिस्ताचो फाटलाव कित्या खातीर केला? ह्या संवसारांत आमी कुशालायेन जियेचें म्हणल्या खातीर? खंडीत ना. जर तर आशीर वाटेंतल्यान तूं येना जाल्यार तुका सर्गींचें राज मेळना. कश्ट आमकां कितें करतात? कश्ट आमकां सोंसणी खायन येतात. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कश्टां खातीर आमी मागाचे. कश्ट येवं दी, सोम्याच्या ज्या शुभ वार्ते प्रगट करतात आमकां कश्ट येवं दी, आनी हे कश्ट आमकां सोंसणी खाय दितात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, असलेल्या बरोवशान आमी जिवन आसावंगी, न्ही केवल आमचे संप्रदाय मात्र. आमेन.